कोंकणी वाली मरे सगळो रक्तान कोंकणी वाली म्हणजे हांव जाता तितली कोंकणी उलोवपाक ट्राय करता थोडी सारखी तितली शुद्ध कोंकणी म्हजी न्ही तितली जाता कोंकणी आवय भास म्हणटकीर आमी मानूकच जाय आवय भास फक्त एसएमईनूच न्ही आवय भास नोकऱ्यो दितलो नॉलेज ऑफ कोंकणी एसेन्शियल म्हणटकीर आसूंकूच जाय आनी इम्प्लिमेंट जावंक तशें जाल्यारूच खरें गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळटल्यो गोंयांत नाजाल्यार खंयचो येतलो आनी तो म्हणटलो तो जर डायल्यूट केलो तो क्लॉज डायल्यूट केलो नॉलेज जाल्यार गोंयकारांक नोकऱ्यो गोंयांत मेळच्यो म्हणजे बाबा डॉक्युमेंट बीन आसा पळय ते सगळे कोंकणीन येवपाक अशें दिसना तुका लोकांक सामान्य जावपाक जाय बट आय थिंक दॅट इज वन ऑफ द इश्यूज आफ्टर इलेक्शन देर आर सो मेनी इश्यूज लँग्वेज इज वन ऑफ इट कोंकणी म्हणटा ती सदांच ताका प्रामुख्य मेळूंकूच जाय.